प्रिचेसलो आज नोव्हेंबराच्या 6व्या दिसांत आमी भितर सोदता आनी कितें आज आमी मागणें करतले धर्मीक फुडाऱ्यानो तुमी म्हजे गोवाय जावं तो पाप साहेब जावं तो बिस्म साहेब पाद्री गिरोस्ती कितें भाशेन पॅरिश कावन्सील मेंबर्स कॅटेकिस्ट लिजनरी कोणूय आमी फुडारपण घेता आमचे फिरगोशेन देखून आज जेजूचो ताळो आसतलो तुमी म्हजे गोवाय जायात घरांतूय तुमी आमचो धर्म क्रिस्ती धर्म चलयतात हेच्यानी आमी नियाळीत आयल्या आवय बापायनो जाणट्यानो तुमी म्हजे गोवाय जायात व्हडलो हुस्को जेजूचो सगल्या मनशां कुडाप आसत त्रास हें चिंतना मतीन धरून हे मिसांत आमी वांटो घेतना आज कितें भाशेन ह्या समुदाया खातीर मागया कारेन 2 पुरवरी 1 आनी संदेशकारा तांणी आपल्या समुदायांनी अदीकान अदीक दुनिया देवाक अनुभवूंक आनी आपल्या जिवितांतल्यान तो परगट करूंक तांकां कितें कृपा आयच्या दिसाक मागया आयज आमच्या आर्चबिशप फिलीप नेरी फेर्रांव हाचो वाडदीस सगल्यांक आमकां कायदो आसा आनी जबाबदारी आसा ताचे पासत मागोवंक ताका बरी भलायकी उत्मी कुशालकाय आनी पवित्र आत्म्याचें देणी ताचे थंय अदीकान अदीक दिसून येवं आनी आपलो वावर जे महादिवसेसीन तो करता जायत्यो आडखळ्यो ताका आसतल्यो जायते चिंतप ताका आसतलें काळजीदारपणान ताणें पावलां मारूंक ताका कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी आयच्या दिसाक मागया आज आमी कितें भाशेन मांडावळ ह्या दिसांनी आमच्या मायना समुदाय करता तांचे खातीर मागया तांकां भरपूर हुस्को सगलें बरे भाशेन आसूंक जावं तीं फुलां जावं तें आल्तार जावं हेर सगळी सफाई बरे भाशेन आसूंक तांचो हुस्को तांचे खातीर एका एका घोराब्याचेर भाग्योन सेबास्टियानच्या मसुतीन कितें आशिर्वाद देंवल्यार बरो म्हणून आमी मागया आनी आयज आमच्या मदें कितें भाशेन देवाचें उतर परगटोवंक फादर नॉबर्ट डी सिल्वा सालिगांव सेमिनारींत प्रोफेसर आसा तो सायन्स शिकयता दुनिया देवान ताका अदीक ह्या जिवितान कुशालकाय दिवंक आनी जो वावर तो भोव करून पाद्री जातल्या मदीं सेमिनारिस्टां मदीं तो चलयता तो कितें ताका खुशालकाय दितलो वावर ताणें तो करूंक आनी भाशेन आपल्या पाद्रीपणाक स्फूर्ती ताका मेळूंक ताचे खातीर हे मिसान आमी मागया आयज जायते जाण घडये बर्थडे करतले भाग्योन सेबास्टियानाच्या दिसाक जायते जाणां घडये आपल्या काजाराचे ओरोसूय करतले जायते जाणां ह्या त्यो वस्तू आपल्या जिविताक लागून देवाक दिन वाचतली तांची मागणी देवान आयकूंक तांचे खातीर मागया सुरवाती गीत घेऊया A9 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भयणी भावांनो आयज आमी नोवेनाच्या 6व्या दिसांत भितर सरता आनी आयच्या समोरेमणेचो विशय धर्मीक फुडाऱ्यानो तुमी मोचे गोवाय
धोर्मीक फुडारी जावन आसा आमचेच मोदलो, देवान विचलोलो दादलो वो बायल. आपणाचें आपोवणें वळखून घेवन सेमिनारींत वो कोवेतांत आपली आकारणी करून आपल्या वडिला लागच्यान मागणी घेवन वो बासावणी करून जेजूच्या मिसावाक खांद मारूंक फुडें सरलोलो मनीस. हें आपोवणें देवाचें फुक्या देणें. बागीवोन सेबस्तियान फुडारी जावन देवाक आपल्या जिवितांतल्यान काळजीदारपणान गोवायकी दिली. तर ताचीच देख घेवन आयज आमच्याय धर्मीक फुडारी बागीवंत आनी जेजूच्या काळजा सारकेले सेवेचे जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत खतखत्यान मागुया. आनी म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ही आयच्या दिसाची चिंतना आमच्या मनान धरून आमच्या जिविताचेर एक ल्हानशी नदर आमी मारुया. आमकां जण एकल्याक बावतिस्मा वरवीं देवान विचून काडल्यात आपल्याचे गोवाय जावंक. दुसरे अर्दान आमी आयच्या दिसाक धर्मीक फुडाऱ्यांचो उगडास करता. आमी यादनीक माद्र भयणां कशीं जो आमी गृहस्थी लोक आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या. देवाचे गोवाय जावंक, देवाचो वावर फुडें व्हरूंक आमकां आडखड्यो येता तेन्ना आमी भियेल्यांत आनी फाटीं सरल्यांत. हे वेळार ह्या सगळ्या पातकांची आमी दूख धरुया आनी तेच बापा लागीं खालतीकायेन आमच्या पातकांचे आमी मोक्षणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोदिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भायगून सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुर्विदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. मिसाची सुरवातेक वाचलेली ही ते सवा आमच्या मनांत हाडुया आनी खिरीतपणी आयच्या दिसाक आमच्या फिरगोचेंत वावरून गेल्यात, वावुरतात त्या यादनिकां पासत मागुया. आमचे यादनीक गांवचे घोडे दुसरे कडेन आसात, घोडे आमचे माद्र भयण्यो ज्यो हांगासर आसात, सेवा करतात, जो आमच्यो घोडे फिरगोचेंतल्यो दुसरे कडेन आसात, वावुरतात, तांचो उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. आनी मागुया अदीक आनी अदीक आपोवणीक आमच्या कुटुंबान देवान दिवंक. जायते भुरगे आसात सिमनारींत शिंकतात, आपल्याची आकारणी करतात, तांचे पासत मागुया. सुगोडे आमची चेडवां आसात जीं कोवेंतांत शिंकतात, तांचेय पासत आमी मागुया. सोर पुर्वेदार आनी भोव दयाळ देवा, भाग्यवंत साबास्त्यान तुज्या रोग साक्षाक
आपल्या कोश्टां वळवळ्यांचेर जैत व्हरूंक तुवें कृपा दिली. ताच्या जैताच्या दिसाच्या समारंभान हो उपकार आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. आमी दुस्मानाच्या फासांचेर आनी ताळण्यांचेर मोरो पुर्यान जैतिवून जावच्याक निरंतरी आमकां तुजो आदार दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जेरमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. जेरमायास हिल्कियाचो पूत यादनिके घराण्यांतलो आनातोत शारांत बेंजामीनच्या प्रांतांत रावतलो ताची ही उतरां. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुशव्यांत तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्माचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें सोरेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भियो नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजे सवें हांव आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उंटूंक आनी मोडूंक उडोवंक, इबाडूंक आनी भस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक, सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांव तुका अधिकार दितां. देवाचें उतर हें. देवाचें वळखार. आमचो जबाब जातलो, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. म्हणया, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. तुका शरणा येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच फटोवंक दिवं नाका. तूं प्रामाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. सर्वेस्परा म्हजें खडप जा, म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा, म्हज्या नश्टेच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. दुनिया, तूं एकलोच म्हजो भरवंसो. म्हजे तोरणे पिरायेर थावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जल्मांत थावन तुजेरूच पातयेवन आयला. आवयच्या कुशव्यांतसून तूं म्हाका राखताय. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. म्हजें वोंट तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. दीसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हज्या तोरणे पिरायेक थावन तूं म्हाका शिकयत आयलाय. अजून पर्यान तुज्या ओचोऱ्यांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें वोंट सर्वेस्परा तुजें प्रामाणीकपण परगडटलें. शुभ वर्तमान उबी रावया. सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय जय. सर्वेस्पराक जय,
सर्वेस्पराक जुय, सर्वेस्पराक जुय, जुय, जुय. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वंपी, जाका तो मेळटा तो सासणाक तोखता. सर्वेस्पराक जुय, सर्वेस्पराक जुय, सर्वेस्पराक जुय, जुय, जुय. सर्वेस्पराक जुय, सर्वेस्पराक जुय, सर्वेस्पराक जुय, जुय, जुय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. 11 शीस गालिलियाक जेजून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले, तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजू फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगली पदवी दिल्या. म्हणटच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात. आनी बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी सदांकाल होय संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, सुरवातेच्या उतरांत आयच्या दिसा चिंतना आनी आयच्या दिसाचो विशय आमच्या कानार सादला. धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. ह्याच्या विशयाचेर आनी आयच्या ह्या वाचपाचेर म्हजो ल्हानसो नियाळ करता आसतना एका याज्ञिकान ताच्या प्रवचनान सांगलोली एक काणयेचो म्हाका उगडास आयलो. जेन्ना जेजू मरोन पुनर्जीवन जावन स्वर्गार गेलो तेन्ना जेजून एक खंय बसका वो मिटींग आपयली. आनी मिटिंगेक सगळे आज बोडवे गाब्रियल दूत आनी दुसरे बोडवे तशेंच सगळे 7 बोग थंय हे जमातीक हाजीर आसले. आनी जेजून आपल्याचो अनुभव खंय सांगूंक सुरू केलो. आपल्याचो जुल्म कसो जालो, खंय जालो, आनी ते बरी आपणाचे कोश्ट, आपल्याचें मरण कशे भाशेन आपल्याचो हो भौशीक वावर ह्या संवसारान जालो ती आख्खी खंय स्पश्टपणी ताणें खंय हे जमातीक सांगलें. आनी तेन्ना खंय चिंतीस आनी दुखीस जावन गाब्रियल दुतान जेजू खंय प्रश्न केलो, जेजू आतां तूं स्वर्गार आसा. हो देवाचो वावर जो तुवें उमेदीन सुरू केल्लो तो आतां कोण फुडें व्हरतलो. आनी तेन्ना खंय जेजून गाब्रियल दुताक म्हणलें, म्हजे बराबर जायते जाण आसले, तातूंतले हांवें बापाच्या आदारान थोड्यांक विचून काडले, 12 जाणांक विचून काडले. आनी हे शीस हो देवाचो हो म्हज्या बापाचो वावर फुडें व्हरतले. ते आमकां सगल्याक गोवाय दितले. आनी तेन्ना खंय परतून चिंतीस जावन ह्या गाब्रियल दुतान जेजू खंय विचारलें, तो पेद्रू जाणें तुका 3 पावटी नाकारलोलो, जे शीस तुजेर आकांत आयलो, तुका त्रास पडले, तुका मारूंक आयले, तेन्ना पोड काडून धांवलोले, ते तुका गोवाय दितले. आनी तेन्ना खंय जेजून ह्या गाब्रियल दुताक परतून सांगलें, म्हाका म्हज्या विंचलोल्यांचेर पूर्ण बाबाट आसा, म्हाका म्हज्या विसलोल्यांचेर पूर्ण विस्वास आसा.
हेच मनीस जे हांवें वेचून काडल्यात ते आख्ख्या संवसाराक वेतले आनी जें कितें हांवें तांकां शिकयलां तें पवित्र आत्म्याच्या संवकारान बरोवन उमेदीन म्हाका आनी म्हज्या बापायक आनी आमच्या वावराक तें को दितले आनी गोवाय जातले. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आमी 21व्या शेंकड्यांत आसा, 21st century. आनी खिरीतपणी पळयत जाल्यार इतले शेंकडे फाटी वचून गेले. आयज पासून इग्रोज मात गोईंग स्ट्रॉंग. आयज पासून घोडी आमी पळयत जाल्यार इग्रोज मातेचेर जायतीं घोडी तुफानां वादळ मोळां आयलीं आनी आयज पासून येतात. आयज क्रिस्ती बाबाटाचेर जायते प्रश्न उचाल्लोले आमकां दिसती पडटात, वाचूंक मेळटा, पळोवंक मेळटा, आमकां आयकूंक मेळटा. पूण तरी आसतना बऱ्या मनाचे मनशाक देव उलो करता आनी तांचे वरवीं आपल्याचो सहकार दिवन हें फुडें वचत आसा. हें देवाचें राज आसा तें शिंपडत आसा. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणानो, आयचें पयलें वाचप आनी शिव वर्तमान आमी घेतलें जाल्यार हीच चिंतना हीच स्पश्टपणी आमकां दिसून येता. जरी तर पयलें वाचप जें आमी आतांच आयकलां जेरमियास प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें, थंयसर देव बाप जेरमियास प्रवाद्याक विचून काडटा आनी तो म्हणटा, सायबा, हांव एक तरणाटो, म्हजे लागीं हो वावर घडचो ना. तूं म्हाका सांगताय त्या राजाची वोस आनी तांची कर्तुबां वा तांचे फोटिंगपणां वा तांच्यो वायट आसा तें तांच्या तोंडार मार. हो दुसरी जी कोण मनशां आसात जी वायट जी येता तांकां बरेपणाचे रस्ते दाखय. म्हज्या लागीं घडचें ना. म्हज्या लागीं ह्या मनशांक सांगूंक घडचें ना, बिकॉज दे आर पावरफूल. ते म्हाका घोडी मारतले, म्हाका जायते दूख दितले. आनी तेन्ना देव तांकां ह्या जेरमियास प्रवाद्याक सांगता, आस्वासन दिता, हांव तुज्या सांगाता आसा. आय एम विथ यू, डोंट बी अफ्रेड. हांव तुज्या सांगाता आसा. आनी ह्याच आस्वासनाचेर तो आपलें पावल फुडें मारता आनी हे भाशेन आपल्या गांवांत कितें घडटालें, जे मनीस वायट करताले, वायट दशेन जियेताले, तांच्या तोंडार सगळीं कर्तुबां मारता. घोडे ताका त्रास पडले जायत, घोडे ताका दूख जाली जायत, घोडे ताच्या जिविताचेर जायत्यो आडकोडी येयले जायत. पूण तरी आसतना ह्या सगल्यांक फुडो करून भियेनासतना ताणें वायट आसता वो चलतालें ताचेर निशेध मारलो. दुसरे वद्दान आयचे शिव वर्तमानांत आमी पळयत जाल्यार जेजू आपल्याच्या शिसांक एका उंचल्या दोंगरार एकठांय जावंक आपयता. आनी जेन्ना जेजू तांकां दिसती पडटा तेन्ना जायते जाण सगळे घोडी मोडूंक जाता, सुडपट पडटात, पूण थोडे जाण दुबावतात. खरेपणी जेजू पुनर्जीवन जाला काय? खरेपणी हो जेजूच काय? पूण तरी आसतना जेजू तांकां फुडें म्हणटा. जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारांत देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. जी बापान म्हाका पदवी दिल्या ती आयज हांव तुमकां दितां. आनी कसली पदवी काय? दुसऱ्यांक आयकुपाची, दुसऱ्यांक बरें तें शिकोवपाची, दुसऱ्यांक जी कोण वायट करतात तांकां बरे रस्त्यार हाडपाची, जी कोण आपल्याच्या जिवितांत चुकतात, नेणारपणान जियेतात तांकां जाणारपणान जाणार करपाची. आनी फुडें आमकां म्हणटा, सदांकाल होय संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. जें आस्वासन देवा बापान जेरमियास प्रवाद्याक दिल्लें, भियेनाका हांव तुज्या सांगाता आसा, तेंच आस्वासन जेजू आपल्या शिसांक सांगता. स्वर्गार आनी संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. डोंट बी अफ्रेड. म्हाका गोवाय दिवंक व तुमी म्हजे गोवाय जावंक भियेनाकात. घोडी तुमच्या कुटुंबांत आयज देव आमकां जण एकल्याक गोवाय जावंक आपयता.
आयज देव आमकां समुदायान समाजान गोवाय जावंक आपयता आनी खेरीतपणी आयज आमचें लक्ष आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांचेर धर्मीक फुडाऱ्यांक आपल्याच्या जिवितान गोवाय जावंक उलो करता. जायते धर्मीक फुडारी आसात, देवाचो वावर फुडें व्हरतात. हालींच आमी भागिवंत जुजेबाज हाची परब व्हडा गोणगोणान समोरंबल्या. घोडी वातावरणाक लागून आमकां एकठांय जावंक मेळूंक ना, पूण तो आमचो गोंयचो पूत, ताका आमी मानतात. श्रीलंकेत वचून ताणें लोकांचो बाबार्थ जिवो केलो. जायते त्रास कुश्ट ताका पडले, आडकुड्यो ताका आयल्यो. घोडी ताकाय दिसलें जायत सायबा म्हजे लागीं घडचें ना, पूण तरी आसतना देवाच्या मोगाक आनी देवाच्या आस्वासनाक लागून ताणें जेजूक गोवाय दिली. सेंट फ्रांसीस झेवियर आपलो गांव देश सोडून आमच्या भारत देशांत आयलो, आमच्या गोंयांत आयलो. ताणें बी जी देवान म्हणलें हांव तुका पदवी दितां, आनी पदवी म्हळ्यार लोकांक पयलें शिकयलें, तांकां जी कोण नेणार आसलीं तांकां जाणार केली, देवाच्या मोगान तांची काळजां भरलीं. ताकाय घोडी आडकोड्यो आयल्यो जायत, ताकाय घोडी जायती दूख पडली जायत, ताकाय दिसलें जायत हें म्हजें लागीं घडचें ना, पूण जेजूच्या आस्वासनाचेर बाबाड दवरून तोय बी फुडें ताणें पावल मारलें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, धर्मीक फुडाऱ्यांनो, तुमी म्हजे गोवाय. आयज जेन्ना आमी देव आनी जेजू धर्मीक फुडाऱ्यांक उलो करता, आमी आमच्या जिवितांत धर्मीक फुडारी कशे, एक यादनीक कसो, एक माद्र भयण कशी आमी जियेता. आनी आमचे लागीं घडटा ते भाशेन, आमचे लागीं जाता ते भाशेन आमी देवाचें वावर वो देवाचो वावर आसा तो फुडें व्हरता. पूण हो फुडें व्हरतलो जाल्यार तुमचो आदाराची गरज, तुमच्या सहकाराची गरज, तुमच्या सहभागिल्याची गरज. तुमचे विणे आमच्यान हो देवाचो वावर फुडें व्हरूंक जायना. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, दुसरो आमकां उगडास येता तो म्हणल्यार आयज घोडे यात्नीक घोडे माद्री जावंक कोण फुडें सरोनात. आनी कित्याक फुडें सरोनात काय व्हडलो प्रश्न. आनी प्रश्नाक जबाब म्हणल्यार आमच्या कुटुंबांत तें मागण्याचें वातावरण आयज ना. We don't have that ambience at home, prayerful ambience. आमी जायते पावटी आयकलां, the family that prays together stays together. आमी तरी मागण्यांत करिनात, मागण्यांत आमी वेळ सारिनात. हें मागण्याचें वातावरण आमच्या कुटुंबांत तरी आमी रचून हाडिनात जाल्यार दुसरे आमचे भुरगीं आसात तांकां देवाचें आपोवणें येवचें ना. देवाचें आपोवणें म्हणजे आमच्यान तें मागूंक जायना, तें देव आमकां दिता, देव आमच्या काळजान घालता. आनी जोर एकल्याक कायदो आसा जे भाशेन आमी ह्या फाटल्या दिसांनी नियाळ्ळां, जोण एकल्याक तुमी गोवाय जावंक जाय. घोडी भुरगीं जावं, तरणाटीं जावं, आवय बापूय जावं, घोडी जाणटीं जावं, सगळ्यांक कायदो आसा. जें आपोवणें, जे भुरगो जावं चेडो जावं चेडूं जेन्ना म्हणटा म्हाका पाद्री वो माद्री जावची खोशी आसा, तेन्ना ह्या आपोवण्यांक आमी जाता तितलें सारें घालूं. आनी सारें म्हणल्यार कसलें काय, म्हजें मागण्याचें सारें, मागपाचें सारें. आमी मागूंक जाय एकामेका पासत, आमच्या भुरग्यां पासत. दुसरी वोस घडटा ती म्हणल्यार आयज कुटुंबांक भुरगीं जायतीं जाण पाद्री माद्री जावंक फाटीं सरतात. कित्याक काय, आयज आमचींच आवय बापूय, आमचींच घरचीं यादनिकांच्यो जावं माद्री भयणीच्यो खबरो करतात. मातशें चुकल्यार पुरो जायलें तांचें जायतें विस्कुटायतात, जावं दुसरें करतात, जावं फेसबुकाचेर तांचें नांव इबाडटात. हे भाशेन केलें जाल्यार आनी जायते पावटी जायते भुरगे म्हाका सांगतात
फादर पळयल्यार जे घरांत आमच्या यादनिकांचेर जावं माद्री भयणाचेर खबरो आयकल्यार पाद्री जावंक दिसना. कित्याक दिसना काय? कित्याक हाका लागून आमी वडील जावन खबरो करतात. आमी पाद्रीक ओ माद्रीक घोडी आख्खें वयर तावन घोडी आमी तांकां पिंजतात. सो वी कॅन्ट एक्सपेक्ट अ चायल्ड टू बी अ प्रिस्ट. थोडीं आमच्या यादनिकाचींच घरां आसात तीं दुसऱ्या यादनिकाक पिंजतात. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमी धर्मीक फुडारी, आमी बी तुमचे भाशेन मनीस, आमकांय बी असोकतायो आसात, आमी बी चुकतात. जेन्ना चुकता तेन्ना बोगसूंक जाय. जेजून आपल्याचे शिसांक बोगशिले, तांकां बरो मारूग दाखयलो. आमकां घडटा ते भाशेन आनी इजाकेल प्रवादी म्हणटा, जेन्ना तुजो भाव तुजी भयण चुकता तेन्ना तुवें ताका करेक्ट करूंक जाय. आनी करेक्ट करिना जाल्यार तो पातकांत मेलो जाल्यार तूं गुन्यांवकार ताच्या मरणाचो. कित्याक? जेन्ना तुका खबर आसली तो पातकांत जियेता म्हूण तुवें ताका करेक्ट करूंक ना. पूण जरी तर तूं तुज्या बाबा भयणीक आनी कोणूय तो जावं ताका करेक्ट करता तेन्ना आनी तो ते पातकांत जी मरता तेन्ना तूं गुन्यांवकार न्हय. बिकॉज यू हॅव डन युअर ड्युटी. तुवें तुजी जबाबदारी पाळ्ळी दुसऱ्या सोवें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, पयल्या वाचपांत आनी शुभ वर्तमानांत आमी पळयत जाल्यार देवान मनशाक मनशा मदेंतलो वेंचून काडल्यात. जे भाशेन बापान जेरेमियासाक वेंचून काडलो तेच भाशेन जेजून आपल्याचे शिसांक आपल्या बरोबर भोंवताल्या तातूंतल्याक वेंचून काडले. आनी हे सगळे कितें ना कितें घोडे पातकांत जियेताले, वायट तांचे भितर आसलें. घोडे जुदास इस्कारियोत वायट मन आसलें, जेजूक खबर आसली, पूण तरी आसतना जेजून ताका जाय ते सहयोग दिले, चान्स दिले. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आमकां तुमच्या मागण्यांची गरज. तुमी आमचे पासत मागचें. मागण्या विरीत आमच्यान कांय करूंक जायना. देवाचें उतर वाचून देव आमकां कितें सांगता तें आमी गिरेस्तकाय आमच्या जिवितान घेवची. आनी जे धर्मीक फुडारी आमचे दोळे मुखार आसतात वा आमची सेवा चाकरी करतात तांचें बरेपण कितें आमकां मेळटा ताचो आमी फायदो काडचो. चुकता तेन्ना बोगसीचें आनी तांकां बरे भाशेन सांगचें. आयज इमिसाची भेटेन वांटो घेता आसतना आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांचो आमी उगडास करुया, आमच्या कुटुंबाचो उगडास करुया आनी खिरीतपणी आमा समेस्तां पासत आमी मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी आमच्यो थोड्योश्यो गरजो बाबार्थान आनी विस्वासान बापाच्या हातान सुबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूची वळख सगळ्या संवसाराक शिपडावच्या वावराक खांद मारला. हो वावर तांणी काळजीदारपणान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी वेगवेगळ्या धर्मांक एक सारकेले लेखून तांकां तांचो धर्म परगटूंक सोयेक दिवंक आनी अशें देशांत सगळ्या धर्मां मदें शांती आनी एकचार वाडोवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची
आमी सोमेस लौकिकांनी दोर एका धर्मीक फुडाऱ्या सवे जेजूचो रूपकार पळोवन तांकां मानान लेखूंक आनी तांचे बरोबर सहभागिलीपणान वावरूंक आमा सोमेसांक बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया सेमिनारींत व कोवेतांनी आपली आकारणी करतल्यांनी देव आपोवणे ओदीक खोलायेन वळखून भार घेवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतात त्या वाड्यांचेर कार्रेंटू, पोरबोरीवान आनी संदेशकारांचेर देवाचो आशिर्वाद आसूंक आनी मायना ही समुदाय जिबाक येवन सभेत्सवांची परब समारंभता तांचेर देवाचो आशिर्वाद आसूं म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणिया मोगाळ बाबा, बाबाडतान आनी विस्वासान केल्ली मागणी तुज्या हातांत आमी उबारल्यांत. आमच्या मागण्यांचेर आनी आमच्या जोण एकल्याच्या जिविताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी खिरीतपणी आयज जेन्ना आमी धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागता तेन्ना आमच्या सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी तुज्या काळजा सारके गवळी जावंक आमकां आदार दी. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने वेलार गीत घेऊया C18 पेज 36. समर्पिता आमची मना समर्पुया आत्मिक होनो तयार करता काजा आमची तयार करूया आत्मिक होनो रचना आमची जुनून मेटोया Krista rogoto kondita Dio kami aitizavya Sorgice vonto yar zatle Rukmen maran magi soya Krista rogoto konzale Anche otmek da doskuria मोच्या मोगाळ बाबा भयणादो हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सूर पुर्विदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागात. हे तुमच्या चांगले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेते पद शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयल्ली ही देणी पवित्र कर. बागिवोन सेबास्त्यान तुज्या भक्ताचें काळीज तुज्या मोगान इतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बळान ताणें आपले कुडीच्या सगल्या वळवळ्यांचेर जैत वेलें.
तेच मोगान आमची काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओतरेकून मागता तुजे पुता जेजूचे नांवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पुर्वेदारान सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागिवोन सेबास्तियन तुजे रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायक परसोळायताय देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता Sorvesporace nawi, yeta taka soisu. Sorgi tuka, sorgi soisu. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो गोट परगोट या सोम्या जेजू आमी वळखता आनी एकाचेंतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण परगोटा
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास करूं आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरोवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां शागुदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची भोव करून आमचे फिरगोशेन जावं पाद्री जावं माद्री जाल्यात जे दुसऱ्या गांवांनी वावुरतात आनी दुसऱ्या गांवच्या ह्या फिरगोशेन वावुरतात तांचेर सगल्यांचेर कितें तुजी दया दाखय म्हणून आमी मागता. आंकवार मरिया देवाचे माई सांगाती तुज्या पुती भाग्योन जुसे, भाग्योन धर्मदूता, भाग्योन सेवास, भाग्योन सेबास्टियान आनी सोर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुर्वेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून आपल्या शिसांक विचले आनी होच देवाचो वावर ह्याच देवाच्या राजाक गोवाय दिवंक तांकां पाठयले. आयज आमचे धर्मीक फुडारी आसात तांकांय बी सगल्यांक देवान पाठयल्यात आपल्याक गोवाय दिवंक. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यान जेजू सारक्या काळजाचे गोवळी जावंक तांचे पासत ह्या मागण्यांतल्यान आमी मागुया. सगलीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखा कर्याच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. आमी सगलीं एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी.
जेजून आपल्या बापाचो वावर फुडें व्हरूंक बापाचें राज सगल्याक परगटूंक शिसांक विचलें आनी शिसान जेजूच्या आस्वासनाचेर भावार्थ दवरून सगल्याक गोवाय जालें. हे वेळार तोच जेजू हे उंड्याच्या रुपान आमचे मदें हाजीर आसा. ताका बाबार्थान घेवंक फुडें सरतलीं आमी सगलीं सुभागी. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी बघुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. ख्रिस्त प्रसादा वेळार गीत घेऊया. D13 पेज 54.
सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, बागीवंत सेबास्तियन तुझ्या बागीवंत रोग साक्षाक तुझे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोर्नांत जैतिवंत तुवें केलोय. आमी शेवलां त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजान गोठ आनी जैतिवंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. प्रिचेस्तलो सालिगांव सेमिनारीन किरीत भाशेन वावर कोत्ता. फुडाराचे पाद्री जातरी हांकां कारणे दिवंक आनी आमचे मदीं वेळ काडून फादर नॉबर्ट सिल्वा आयिल्लो आसा. गांवांत कुंकोलीचो जायती उर्बा ताका आसा. ताचे वरवीं अदीक आनी अदीक तरणाटे फुडें सरूंक आनी पाद्रीपणाच्या आपोवण्यांक वेंग मारूंक हांचो वावर कोत्ता. थंय गिरीत भाशेन ताका सगळे तरेचे पवित्र आत्म्याची खुशालकाय ताका मेळूंक ताचेर आनी त्या सेमिनारीन वावुरतल्यांचेर आमी सदांच दिनवाशेर रावया. आमी तेच सेमिनारीन पाद्री जाल्ले आनी आनिकूय जायते येवचे आसात. आमचे काडी सदांच हे सेमिनारींत हांवें उपकारी जावचे कळस सगळेचे पाद्री हांगा वावुरल्यात ते तेच सेमिनारींतल्यानूच भायर सरल्यात. तर हे सेमिनारींत आमी किरीत आमच्या कुटुंबाच्या मागण्यांत दवरुया. जावं सालिगांव जावं रायतुरा उदीकान उदीक ही देवा पोवणी हे दिवसाचे पासत वावरूंक आमी मागया. आज किरीत भाशेन मायना समुदायन जो किरीत भाशेन वावुरली फादर नॉर्बर्टाक आमच्या मदीं हाडूंक तांच्या नांवान म्हजे नांवान किरीत भाशेन फादर तुका हांव दिनवासता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचेर आनी पिडेंत कोश्टवतल्या आख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात एकवटान आनी मोगान जिवंक तेच जेजूच्या बोळान आनी कुरपेन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. Jesus, what is me? Ele tuja mogan tuka amja baba owan ili lokta tuji baba doru तुझे विश्वास देवून रोगोन बरुई पोयान तुका रावलो चिकटून आमची बाशिलोस्कोन बोल बोल काळजी जालो तुझ्या पवित्र आत्म्यान नाका निराळ बोलो भायल्यान चोरूय दुस्मान दारू च्याये जिंकलो तोरूय आमच्या बाबा सुयता बावटो मेलो ताच्या सुयता जेजू तुझेच जोयतो फावता देखून तुझी बोसा तुझी कीर्ती गायता. भाग्यवान
Bagion Sebastianam ce pasot vinoticor. Pratuya Sorvespora amcia deva. Bagion Sebastianan tuझ्या रोग साक्षान बेन दोरी नासतना आपलो बावाट पोरगोट उचाल्लो आनी दोगदावीण सांपडलोल्या आपल्या भावा भयणीक बावार्तान थीर रावंक धीर दिलो. ही पोरजोळी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची पोरबीक तयारी करता आसतना खोऱ्या बावार्तान थीर रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बोळादीक कृपा आमकां दी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. बागियोन सेबास्टियानाचे मोजतीन आशिर्वाद घेवंक आमच्यो मानो आमी बागोवया. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचे आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Sebastián botando yala, boisacha boisa, bonimola. San Sebastián botando yala, boisacha boisa, bonimola. Devalagi magun mogala, devalagi magun mogala,